Hello and welcome to Herald TV's Ground Zero Report, wherein we will take an in-depth reality to know if there's actually zero tolerance for drugs in Goa. We have seen several awareness programs against drugs. Today in this Ground Zero episode, we will discuss the moods and reality among the people about the drugs in Goa. We have seen in the past that the authorities claim that this government has zero tolerance against drugs in the state, even as Goa, being an iconic tourist destination, is prone to use of recreational drugs by tourists, like any other tourist destination. Today, drugs totally destroy the future of youths. Earlier, drugs was up to the beach area, but now it's spread all over villages. आज जर आमी पळयलें की ड्रग्स जो आसा हो प्रत्येक गांवांक पसरले कडेन आसा. पयलीं आमी म्हणटाले ड्रग्स हे बीच एरिया आनी नॉर्थ सायडीच्यान चड आसा म्हणून, पूण आतां अशें दिसयलां की ड्रग्साचो जो वावर जो आसा हो प्रत्येक गांवांक खेड्या पेणांक म्हळ्यार सांगे धरून पेडण्या हे काणकोण जी सगळी आसा सगळी एरिया जी आसा ही ड्रग्सान भरले कडेन आसा. आनी खंय तरी जे पयलीं आमकां ड्रग्सांक अशें सापडनासलें, पूण आतां ड्रग्स अशें आसा की ल्हान ल्हान भुरगीं जीं आसा, यूथ जे आसा, कॉलेज स्टुडंट जे आसा हे खंय तरी ड्रग्सांक मिक्स जाले कडेन आसा, ड्रग्सां ते बुडले कडेन आसा. प्रत्येक लोकांक खबर आसा, प्रत्येक गोंयकारांक खबर आसा की ड्रग्स जो आसा हो आतां गांवां पावले कडेन आसा. प्रत्येक गांवांक ड्रग्स घेवपी, ड्रग्स विकपी हे भुरगे प्रत्येक गांवांक आसा. ताका लागून गोवर्मेंट जो आसा सीएमान हितून खंय तरी लक्ष घालपाक जाय. आमची गोंय जें आसा हें गोंय जर खंय तरी सांबाळून दवरतले, फकत गोंय टुरिस्ट डेस्टिनेशन आनी टुरिजमा लागून तुमी प्रमोट केलें म्हणून जायना, जाल्यार गांव सुद्दां जे आसा, गांवची यूथ जी आसा, आमची गोंयची यूथ जी आसा हांकां खंय तरी सांबाळपाची गरज आसा आयज. आनी हो ड्रग्स हो इतलो वाडले कडेन आसा की आयज जर हे ड्रग्साचेर जर कंट्रोल जर गोवर्मेंट जर हाडना जाल्यार हें सगळें यूथ जें आसा यूथ सगळें काबार करतलें. आनी आमचो यूथ जर काबार जालो जाल्यार गोंय ऑटोमेटीक काबार जातलें. तुमची पोलीस यंत्रणा जी आसा हेणी खरें म्हळ्यार खरीच एक्शन घेवपाची गरज आसा. पूण ताका लागून सीएम आनी मिनिस्टर जे आसा, आमदार जे आसा, तुमी खंय तरी पोलिसांक सपोर्ट करपाची गरज आसा. फाल नाल्यार कोणी ड्रग्स अशें जाता की कोणी ड्रग्स जर घेतलो सापडलो, कोणी भुरगो जर सापडलो रोखडे पॉलिटिशनाचे फोन येता, अरे ताका सोडा मरे तो आमगे मनीस आनी हें तें अशें जावपाक जायना. हितूंत खंय तरी स्ट्रिक्टनेस उरपाक जाय. जे गोंयांत ड्रग्स जे हाडटा स्पेशली बॉर्डरीच्यान, तुमगे बॉर्डर जे आसा हेजे बॉर्डरीचे कोणाचें लक्ष ना कांय ना. ड्रग्स जो बॉर्डरीचे कोण क्रॉस करून येता तेन्ना खंय तरी तांकां धरपा जाय, पूण अशें जायना. ड्रग्स येता खंयच्यान, गोंयान एंटर कशें जाता? आतां येदी मोठी आमची पुलीस फोर्स, ओके, क्रायम डिपार्टमेंट, मागीर सीआयडी, मागीर खूब कितें डिपार्टमेंट्स आसा तेंचे, आनी इतले सगळे पुलीस सारके एक्टीव आसून तरी सुद्दां ड्रग्स गोंयान येता सपोज कितें जाल्यार दुर्दैव आमचें. कित्याक ह्या ड्रग्सा खातीर कितलेशे फॅमिली काबार जाल्लेले आसा सारके. आयज टुरिस्ट सुद्दां जे येतात खबर आसा तुका, कितें थोडे टुरिस्ट ड्रग्साचे आशेन येतात, कळ्ळें तुका. सो आयज खऱ्या अर्थान गरज आसा झिरो टॉलरन्साची, पूण म्हाका जाल्यार दिसना झिरो टॉलरन्स ड्रग्साचे जातले कशें. कित्याक सांग, आमचे इतले स्ट्रिक्ट एक्शन जायना ड्रग्साचेर, ओके. ड्रग्साचेर अशी एक्शन जावपाक जाय पळय, झिरो टॉलरन्स करचेंच पडटलें आमकां. कित्याक सांग, आमचे आयज इंटरनॅशनली नांव पिड्ड्यार जाल्लेलें आसा. आमी फाटी ते अटालाची केस पळयली, मागीर खुबशे केसीस आमी हे पळयले, कितें लोक मेले सुद्दां ओवरडोज जावन. आतां सनबर्नाक सुद्दां जे लोक येतात ते कितलेशे ड्रग्स घेतात. आतां सनबर्न बीन बंद, हे जे पार्टीज बिर्टीज बीन आसात न्हू, हे बंद जावपाक जाय. हे सनबर्न बी जे पार्टीज तुमी करतात न्हू, हे बंद जावपाक जाय. टुरिजम हेच प्रमोट करता मरे, मागीर ड्रग्स कशे वाडचे ना. आतां सनबर्नाच्या टायमाचेर आमी ड्रग केसीस बीन धरतात बिरतात बीन ते कितलेशे पळयले. आमचे जे पुलीस आसा ते सिरियस आसा काय दिसना हे ड्रग्स केसीस बंद करपाक, कळ्ळें तुका. कितें ड्रग्स केसीस जर बंद जाले सपोज जाल्यार तांकांय खंय ना खंय तरी दुखता हें दिसता आमकां. ते जर खरेंच सिरियस आसा कितें आनी झिरो टॉलरन्स करूंक शकता पुलिसांक जाय जाल्यार झिरो टॉलरन्स जावंक शकता. कितें इच एंड एवरी बारीकांतलो बारीक पॉयंट ड्रग्साचो न्हू, कितें पुलिसांनी धरपाक ट्राय करपाक जाय. तुमी धरतात ते आमकां दाखयता, पूण प्रिकॉशनरी मेजर्स कितें घेतात तुमी की ड्रग्स गोंयान येवपाक जायना म्हणून? अरे आमी कलंगूट, बागा, अंजुना हे सायडीन पळयता मरे कितलेशे केसीस मरे.
ड्रग्स आमकां गोंयांत नाका. ह्या ड्रग्सा खातीर सगळो सत्यानाश जाला, नांव पिड्ड्यार जाला, टुरिजमाचें नांव पिड्ड्यार जाल्लें आहा आमचें. ड्रग्स, कसिनो, प्रोस्टिट्युशन हेच्या खातीर गोंयांत काबार जालें मरे, नाजाल्यार कितलो टुरिस्ट येतालो. आयज क्रीम क्राउड जो आहा न्हू तो टुरिस्ट येयना. कितें नाका जाल्लेले टुरिस्ट आमच्या गोंयांत येता सारके, आनी ह्या ड्रग्सा खातीर जाल्यार चड वाट लागले. जे ल्हान लोकांक बाबडे मोटरसायकलीचे मोटरसायकल लागल्या मागीर खूब अशे दादागिरी करून तांकां धरता. आनी जेन्ना ड्रग्साची गजाल येता तेन्ना हे सगळे वाघ आनी कोण सिंगम चिंगम जाता. वायट दिसता म्हाका, कित्याक हे सगळे आमचे ओळखीचे आसा. पण अशें कितें आसा ह्या ड्रग्सान की तो मनीस ड्रग्स म्हटले की सगळे जण शांत जाता. अरे शिवोली सड्यान एका शाळेन ड्रग्स मेळ्ळे ते दीस, भुरग्यांनी धरले, पालकान धरले. मातशें लज धरात, तुमचे सयरे खंय आसता तेंची भुरगीं जे दीस ड्रग घेतले हे पुलीस इन्स्पेक्टराक, मामलेदाराक, डेप्युटी कलेक्टराक आनी सगळ्या राजकारण्यांक सांगता, तुमची भुरगीं जे दिसा ह्या ड्रग्सच्या विळख्यान येतली ते दीस तुमकां दुख्ख कळटले बाबड्या सामान्य युवकांचे. हांव त्या युवकांक सांगिना जे ड्रग्स विकता तेंकां म्हणना, कित्याक विकूंक मेळटा म्हणून विकता. 1000% तो मार्जीन तो धंदो कोण करचो ना. करता म्हण सांगतच आसा, पण गव्हर्मेंट तेजे बद्दल कांय एक्शन घेना. ते आतां स्कुला पर्यंत पावला, भुरगीं पर्यंत करता. जर प्रमोद सावंताचे चली ल्हान आसा, फाल्यां तेय फुडें शिकपाची आसा स्कुलान. आतां तांकां वायट संगत मेळूं शकता म्हणून तांच्यांनी कितें, जर आपले भुरगे जर अशे आसत जाल्यार फुडें दुसऱ्याचे भुरगे ते पळोवन घेवन सगळे एक्शन घेवपाक जाय. जर नोटाबंदीची एक दिसात जर तुमी बंद करूं शकतात, ते जर गव्हर्मेंटा आपले जाय ते 1 तासांत 12 तासांत कितें एक्शन घेवं शकता की ड्रग्स कित्याक हे जायना. जर तुमकां भारताचे राज्याचे प्रजा जाय जाल्यार तेंची हे जाय जाल्यार ती काळजी घेवपाची जाल्यार तुमचे कर्तव्य आसा. ड्रग्स आतां कॉलेजींनी, स्कुलांनी, इवन थोडे गाड्यांचेर गांवां गांवांनी पावलेले आहा. आनी हे कशें कंट्रोल करतलो? पयलो सद्याक प्रत्येक वर्सा स्कुलांनी वो कॉलेजींनी भुरगे पास आवट जाता, तांकां फावो त्यो नोकऱ्यो मेळता काय कितें? हांव म्हणना गव्हर्मेंटूच दिवंक जाय म्हण. प्रायवेट इंडस्ट्री जाता, प्रायवेट इंडस्ट्रीनी तुमी हें करपाक जाता, MOU सायन करपाक जाता आनी तिका गोंयकारांक तुमचे जॉब मेळटले म्हणून तुमी हें करून एग्रीमेंट करून भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट दिवंक जाता. भुरगे एम्प्लॉयड ना, भुरगे कितें करतले? म्हणून भुरगे खंय तरी फ्रस्ट्रेट जालेले आहा. ड्रग्स मेळटकच ते आपल्या स्वर्गार पावले कशें चिंता आनी क्रायम्सांनी वयता. ते चोरयो करूंक शकता, वो कितें पॉकेटींग करूंक शकता. भुरगे सारके फ्रस्ट्रेट जालेले आहा. पयलो सद्याक भुरग्यांक गेनफूल एम्प्लॉयमेंट गव्हर्मेंटान दिवचो पडटलो आनी एक हाय पावर कमिटी तयार करची पडटली गांवचो आनी सारकी ग्रास रुटाक वचून स्टडी करची पडटली खंय खंय ड्रग्स मेळटा आनी ते कशें कंट्रोल करचे. आनी ड्रग्स विकपी आसा तांकां लेगीत कितें तरी एम्प्लॉयमेंट जाय न्हू, ते कित्याक खंय करता? ते वायट रस्त्यार केल्यार तांकां हें कितें तरी मनी पयशे मेळटा, फास्ट मनी मेळटा म्हणून. सो हेजेर डीप स्टडी करून डीप हें तर करीत सगळ्यांक गेनफूल एम्प्लॉयमेंट दिवन जाल्यार करपाक जाता. टुरिस्ट एरियाजानूच न्ही, आज ड्रग्स गोंयकाराच्या स्कुलांनी, कॉलेजींनी, घरांनी पाविल्ले आसा. एका इंडस्ट्रियल एस्टेटीच्या प्लॉटान कॅटामिनाची फॅक्टरी, कॅटामिन म्हळ्यार इट्स वन ऑफ द मोस्ट सिरियस ड्रग्स जे घोड्यांक हॉर्स ट्रँक्युलायजर म्हणटा ताका, इट इज डेंजरस टू ह्युमन्स. सो असले ड्रग्साची फॅक्टरी भारतीय जनता पार्टीच्या लिडराच्या प्लॉटान सापडली गेली, हाजेर कितें जालें? टॉलरेट केलें तुमी? However, on 17 July, the Goa police destroyed around 25 kgs of narcotics, valued at ₹1.10 crore approximately, which was seized in 36 separate cases. The drug disposal process took place at the Biotic Waste Solution Private Limited in Kundai Industrial Estate as part of the Drugs Destruction Day under the leadership of Chief Minister Dr. Pramod Sawant and in the presence of the Drug Disposal Committee. On the occasion of Drugs Destruction Day, nearly 25 kgs of narcotic drugs and psychotropic substances that were seized by Goa police and the narcotics police station were disposed of on Monday. Watch. For Drug Destruction Day, 17 July, all over India, under the leadership of our Home Minister, Sri Amit Bhai Shah, Punjab, Netrutvacha, Sakhain, Desha, Beg Begat Agachir, as Drug Destruction Day, Munayla Vita. ऑल टुगेदर डिफरंट स्टेटींतल्यान डिफरंट क्वॉन्टिटी आसतली ती होम मिनिस्टर स्वता मॉनिटर करतात आनी ताज्या उपरांत
अशा पद्धतीचे इन्सिडेंट्स परत जावचे न्ही हाज्या खातीरही त्यांचे हाजे फुडें मिटींग जावपाचें आसा. बट आयच्या ह्या ड्रग डिस्ट्रक्शन डे 17 जुलयचेर गोंयच्या वतीन ड्रग डिस्ट्रक्शन करपा खातीर आमचो बायोटॅक जी आमची बायोमेडिकल बेस्ड ट्रिटमेंट प्लांट जे ट्रीट करता थंयसर म्हणजे बरोबर आमचे DGP IGP बाकीचे सगळे ANC सगळो स्टाफ एंटी नार्कोटिक्स सेलचो ते सगळे जण हांगासर आसा. आनी गोवा पुलीस डिपार्टमेंटाच्या वतीन 25 KG ऑफ द ड्रग्स वर्थ ऑफ रुपीज 1.10 crores ओके जी वेगवेगळ्या डिफरंट पोलीस डिपार्टमेंटान सीज केली एंटी नार्कोटिक्स डिपार्टमेंटान सीज केली इन अप्रॉक्सिमेटली 36 केसीसां ती आज डिस्ट्रॉय करपा खातीर तितून वेगवेगळे चरस आसतलो गांजा आसतलो LSD आसतलो MDMA आसतले वेगवेगळे टायप्स ऑफ ड्रग्स तातूंत आशिल्लो ते डिस्ट्रॉय करपा खातीर आज हांव स्वता हांगासर प्रेझेंट रावलो. कारण मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत म्हजो पयलोच इन्सिडंट्स की अशा हाज्या पयलीं 2-3 फावटी आमी डिस्ट्रॉय केल्या पण हांव पर्सनली प्रेझेंट रावूं नाशिल्लो. बट से नो टू ड्रग्स हाजी मॅसेज गोंयच्या प्रत्येक युवका पर्यंत पावची. से नो टू ड्रग ही मॅसेज गांवांतल्यान विशेष करून पोस्टल बँडांतल्यान पावची हाज्या खातीर विशेष करून आयच्या ह्या सुवाळ्याक हांव स्वता हजर आशिल्लो. आमी सातत्यांत गोवा पुलीस डिपार्टमेंट एंटी नार्कोटिक्स सेलाच्या वतीन आमी वेगवेगळे एक्टिविटी सातत्यात करता. तातूंतलो सोविनियर आमी आत्तांच रिलीज केलो म्हज्या हस्ते म्हज्या एंटी नार्कोटिक्स सेल डिपार्टमेंटान रिलीज केलो. ताज्या वतीन वर्सभर ज्यो आमी एक्टिविटीज केल्यो मॅरेथॉन रेस आसतली भुरग्यांच्या मदीं इंटरेक्शन्स आसतले पब्लिकाच्या मदीं इंटरेक्शन्स आसतले अश्यो वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज आमी सातत्यान केल्यो ताजे रिलीज केले. आनी हाज्या खातीर अवेरनेस क्रिएट करपाक सातत्यान वेगवेगळे प्रोग्राम्स स्कूल कॉलेजीस आनी पब्लीक हांच्या मदीं वता. म्हजे सगळ्या जाणांक आव्हान आसा की बींग अ टुरिस्टीक स्टेट वेगवेगळ्या नॅशनल आनी इंटरनॅशनल टुरिस्ट गोंयांत येता ते वेगवेगळ्या पद्दतीच्या वेगवेगळे लोक अशा पद्दतीच्या ट्रेनींत आसतले पण गोंयकारांनी केन्नाच अशा पद्दतीचे एका बळी पडचे न्ही विशेष करून भुरग्यांनी हाज्या पासून पयस रावचे हो सरकाराचे धोरण आसा तें धरून आमी फुडें व्हरता. आमी लास्ट इयर अशाच पद्दतीची जवळपास मोर दॅन 72 लॅक्स रुपीज ड्रग्स जो आसा हो गोंयांत डिस्ट्रॉय केल्लो. आमी टायम टू टायम म्हणजे दर वर्सा अशा पद्दतीचो ड्रग डिस्ट्रक्शन करप हे कंटिन्युअसली प्रोसेस करता आनी केंद्र सरकारान दिल्ल्यो सगळ्यो नॉर्म्स हे फॉलो करता. आज म्हाका हांगासर उपस्थित रावता आसतना खूब खोस भोगता ह्या निमित्तान आमी से नो टू ड्रग ही मॅसेज पुराय गोंयभरच्या सगळ्या भुरग्यांक दिवपाक सोदता. डेफिनेटली म्हाका दिसता आमी अशा पद्दतीच्या से नो टू ड्रग ज्यो एक्टिविटीज आमी करता अवेरनेस क्रिएट करपा हातूंतल्यान स्कूल कॉलेजीस पुलीस हाका सगळे जाण मदत करतले आनी सगळे जाण ह्या ड्रग्स एक्टिविटीच्या पासून पयस रावतले तांच्यांनी रावचे. हांव म्हणजे एंटी नार्कोटिक्स सेल एंड पुलीस डिपार्टमेंट इज सपोर्टींग फॉर ऑल दीस टायप ऑफ म्हणजे ज्यो ड्रग्स सीज करपा खातीर सातत्यान काम करता. म्हाका खूब प्राउड फील जाता फाटल्या 4 वर्सांच्या कार्यकाळांत वेगवेगळी 40 मेजर ड्रग्स सीज गोंयांत येता हे आमी सीज केल्ले आसा आनी अशा पद्दतीच्यो एक्टिविटीज स्टॉपूय केल्ल्यो आसा आनी इन फ्युचर अशा पद्दतीच्यो एक्टिविटीज जावच्यो न्ही. हांव एंटी नार्कोटिक्स सेलिटी पुलीस डिपार्टमेंट हांकां कॉंग्रेचुलेट करता. थँक यू. सर एनी न्यू स्ट्रॅटेजी इन प्लेस टू टॅकल ड्रग बीन अप्लाय केला सर? आमच्यो वेगवेगळ्यो स्ट्रॅटेजीज आसतल्यो बट बी आमी ज्यो प्रेसा फुडें एक्सप्रेस करचे ना. आनी एक विशेष मुद्दो म्हणल्यार आयज कला अकादमी ओपन कॉलेज जाला आनी PC इन्स्पेक्शन करता कितें एग्जॅक्टली जाल्लो खंयचो स्टेप प्रोसेस जाला तो पळयता. म्हाका दिसता ओपन थिएटराचो हांवें जस्ट इन्फॉर्मेशन घेतलेली त्या नुसार बट हीज बी इन्स्पेक्शन इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत म्हाजी PC आनी तेंच्याच डिपार्टमेंटाच्या अंदर आशिल्ली तेज्या अजून खबर ना एक्झॅक्टली म्हाका बट ताजो रिपोर्ट केलो. थँक यू. Thank you.
करायचे? That's all we have in our today's Ground Zero. We will see you soon in another special report. For more updates and alerts, follow us on all our social media platforms at O Heraldo and Herald TV. Until then, take care and goodbye.